पावसान निसरडो जाल्ल्या पूण आमी रस्तो हो सगळो निसरडो पावसान खूब एक्सिडेंट जाता पयर जेपो पडलो रातचो अशें आसा हो रस्तो रस्तो वायंडींग करून व्हडलो करून घेवपाक जाय कित्याक आमकां खूब रातचे आमी 3:30 वयर येता कित्याक पडलो म्हणटकच आमकां निर्देशी पडना कित्याक लोक खरो खरो करून पडटा जावं तेंचे लागता पांय मोडटा सामकें डेंजर आसा कित्याक पावसान निसरडो जावनूच पडटा लोक अशें खूब जाण पडटा अशें पयर जर पडलो आमी 3:30 रातचे 11 वयर येता आनी रस्तो मातसो वाडोवपाक जाय आनी मातशें तेका एक देवती जी आसा ती मातशी कमी करूंक हांव ह्या वार्डाचो पंच मंगलदास गावडे वार्ड नंबर 11 खंय म्हणटा हांव गायवाडा प्रियोळ हांगा हे आपेवा प्रियोळ हांगा आनी आतां आमी पळयता की सकाळीं जवळ जवळ 7:45 हो एक्सिडेंट हांगा जाल्लो आसा कदंब जी आसा डायरेक्ट ती खांबो जो आसा इलेक्ट्रिसिटीचो खांबो जो आसा 11 KV प्लस LT वायर त्यो डायरेक्ट खांब्याक मारलेले आसा आनी डायरेक्ट खांबो पडलेलो आसा जमनीर आमी खुबशे जे ह्या रस्त्याची जी आसा ती खूब भयानक ह्या परिस्थिती आसा हेजे एक 4-5 वर्सां पयलीं हांगा एक असो एक्सिडेंट जावन हांगा डेथूय जाल्ली आसा इतलो भयानक आसा आनी तो हो वायंडींग ही अत्यंत गरज आसा आज कोणाक कितें जालां आयज ड्रायव्हराक जे स्टेरींग आसा ते स्टेरींग लागलेले आसा बरें लेडी कंडक्टर जी आसा तिच्या पांयांक दांत गेल्ले आसा तिचे आनी जे स्टाफ हे आशिल्ले पॅसेंजर आशिल्ले पॅसेंजराकूय कोणा छातयेन दुखता कोणा पांयांक आनी अशें बारीक बारीक माल लागलेलो आसा पूण इतले तरी खरें तरी देवान कृपा करून हे सालवार केल्ली आसा पूण जर तर एक्सिडेंट जालो जाल्यार भयानक दिसता सामको इतलो इलेवन थंय आनी खांब्याचो लोखंडी खांबो आसा तो सामको डायरेक्ट पडलेलो आसा जमनीर इतली भयानक घडक दिल्ली आसा हांव गोवोरमेंटा कडेन इतलेंच मागता की जाता तितलो बेगीन हो वायंडिंगाक घेवचो आनी बरो रस्तो करून जे हेजे वयर सुद्दां जी चड चडाव आनी वल्त आसा ती सुद्दां त्यो आमी पळयता कितलेशेच ते डेंजरस आसा कितलेशे एक्सिडेंट जाता रेल्वेचे ट्रक जावं इतर सुद्दां कितलेशे डेंजर कितले अपघात जाल्ले आसा हांगा एक्सिडेंट जाल्ले आसा आमी हे हेजेर लक्ष दिवचे इन्सिडंट जालो पार्क पावणेटा सारको बसपी पावणेटा जात्रे तो म्हणटा की गोरवां अशें आडवे येयले म्हणटा कितें आपल्याक आनी गोरवां आडवे येयले म्हणून एक रस्तो भायर वचना जाता कितें कशें मिस्टेक जाली ताका खबर आसा कितें आनी ती कितें आसा मरे कितें हांव रस्तो आमी पयलीं वाडोवपाक सोदतालें वाडोवपाक दिना रस्त्यार कामूय करपाक दिना कितें म्हणून रस्तो बाबा जाता खाली उडयता गाडी आतां भरपूर वाडल्या कितें खबर आसा लोक साकडे वयता माशेलां वयता कितें चड लोक वचता कितें पयलीं कमी आशिल्लें कितें आतां रस्तो वाडोवया म्हणल्यार वाडोवपाक दिना मागीर आनी कितें करपाचें कितें आनी कन्स्ट्रक्शन जें आसा पळय न्ही रस्त्यार करता कितें गाडयो ज्यो गाडयो आसता आपल्या आपल्या घरा कडेन दवरपाचें आसता पळय रस्त्यार गाडी आसता कोणाक कितें लागलां बीन ना ड्रायव्हराक लागलां बाकीचें कोणाक हें जावं तशें व्हडलें अशें कांय जावं तो कितें हांव आपूण गरोव उदी येयलें म्हणटा न्ही गाडी सायडीक येयलें म्हणटा ओके कित्याक आख्खो खांबोच घेवन गेलो हय कंडक्टर लेडीज आसा तिका मात तिका मात्सो लागला कितें अशें आबूज जालें 108 येवन गेली 108 येवन गेल्या लेट जालो 108 कितें